प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बाप्पा तुझे बेसावूं दी, जेजू तुझे बेसावूं दी, पवित्र आत्म्या तुझे बेसावूं दी. म्हजें नांव रेयमंड सिक्वेरा, म्हाका रोनी म्हणून आपयतात. ह्या वस्ती रेतींत हांवें देवाचें उतर आयकून म्हजें थंय कितें बदलाव जाल्लें म्हणून एक ल्हानशी साक्ष. हांगा हेब्रेवांक पत्र अध्याय 12 तांचो वळ 5 म्हज्या पुता सर्वेस्पुरा तीत दितना ताका चीत दिवंक चुकोनाका. तो तुका बेश्टायतना तुजें धैर्य सांडिनाका, कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेन हाडटा. खरेंच हें म्हज्या जिवितांत जाल्लें परच्या रेतीर येतावन. हांव पयलें रेतीर करतालो, साबार फावटी रेतीर करतालो, आयकतालो, येतालो. म्हज्या जिवितांत काही ना, कश्ट, आनवारां, पिडा, शिडा, खंत, बेजाराय पुरा. हे कित्याक म्हाका अशें जाता म्हणून. हांगा परच्या शिकवणेंत भावार्थ विशयान आयकताना रिक्सनाच्या शिकवणेंत भावार्थ विशयान ताच्या जिविताचे गणिता पळोवन हांवें चिंतलें, सोम्या ह्या भावाक तुज्या मुखार उबो केलाय, ताच्या भावार्थांत म्हाका कितें जायना अशें. हांवें आयकता उतर पाळूंक कितें जायना म्हणून. त्या दाळ म्हाका रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रांत रोमन 10:17 आज सकाळी ब्रदर स्टँडीन धाडला, काली पदरापान सांगला, तर संदेश आयकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. हें हांव सदां आयकतां, कितें म्हज्या पाळूंक जायना. हे संदेश हांवें आयकल्ल्या निमती म्हज्या कितें पाळूंक जायना. वय ह्या उतरां चीत दिवन आयकून मौन खाली करन आनी म्हज्या काळजान बागोवन दवरन हें उतर आयकल्लें मिसी. इजाया प्रवादी 61 उठ परजळीत जा, तुजे मुखामूळ परजळटालें. वय हांवें आयकल्लें उतर तें म्हाका त्या दीस ब्रदर एंड्रून शिकोवन दितना, कलतेपणाची शिकोवन दितना, तुमी 3-4 रेतीर करतात, हांगा बसतात, आयकतात, येतात, जाल्यार तुमच्या जिवितांत कितें बदलाव ना. ही तुमची आनी मुखार तुमी हें उतर आयकून तुमच्या काळजान बाळगून मौन खाली करून बाळगून दवरना जाल्यार तुमकां अनेक रेतीर पळोवंक अवकाश मेळचो ना म्हणलें ताणें सत्राय दिल्ली. त्या देखून हांवें चीत दिवन आयकून म्हाका त्या रेतीर आयकूं म्हणल्यार ताप, शेळ, कोंकली, पांय दूख, बसोंक जायनातलें तितलें हें. मागीर हांवें जाल्यार सर्वेस्वरा समर्पण दिलें, पुरो जेजूच्या हातान समर्पण दिलें. हांव चीत दिवन आयकतालो. म्हाका हांगा आराधना वेळा मागोवंक जायना, जी पुरो आड पडटाली, तितलें मागोवंक जायनातलें म्हाका. मागीर लुकाच्या वांजेलांत 15:7 हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या नवो नितीवंत प्रास, पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या, एक पत्क्यांचे सर्गी चड संतोश जातले. हें हांवें म्हज्या आनी तूं नियाळान जर घट्ट धरून बसलो, जेजू तूं इतल्या जाणांक हे हांगा हाडलाय, आमी थोडीच जाणां आसता, तर ह्या पत्क्या पैकी म्हजो एक आत्मो नितळ कर, म्हजो आत्मो न्हिदुल्लो उठय आनी तुज्या उतराचेर भावार्थ दवर, म्हाका एक तुज्या जिवितांत चलोवन दवर म्हणून मागलें. इतलेंच मागलें. त्या खातीर हांवें पयलें इतलो रेतीर केल्यार म्हाका एक आत्म्यान मागूंक जायनातलें. म्हजो म्हणल्यार आत्मो न्हिदुल्लो नातल्यार मेल्लो म्हण येत. ह्या जाग्यार म्हजो आत्म्यान परत्याक म्हाका मागून शिकयलें. मागीर हांव इतलो भावार्थान बरलो की हांव ते हिन्नार इलिंगे वेळार पुरा समर्पण दिलें, जेजूक समर्पण दिलें. म्हज्यार आसलो हांव हिन्नार इलिंगांतल्यान भायर येतना म्हज्या ताप येना, कोंकली ना, शेळी ना, पांय दुखिना, काय हांव सुटसुटीत आसलो. ते प्रेज द लॉर्ड म्हण नाका, ते मामुली ते येता परत्याक येता. ते आत्म्यान भलायकी जोडची मेन. आमचो आत्मा आमी देवाक समर्पण दिल्यार, आत्मो नितळ आसल्यार खंयचें आमकां टेंशन ना, दुखू येना. भलायकी ते परते शेळ कोंकली येतात, ती तकणाक येता. तशें जावन आनी लुकाच्या वांजेलांत आज हांवें आयकलां, पाद्र्यापान बरोबर आमकां नियाळ दिलो. आज आमी जिणी आमी उतर आयकून जिणी बदलिना जाल्यार
आनी कालय तशें बरें आमकां बोवाडता अशें ब्रदर एंड्रूस काल शिकोवन दिलें बोवाडताच्या विशयान आनी पाद्र्यापान काल मिसाच्या बलिदानाचे ते शर्मा दिता बोवाडता तुमी देवाचें उतर आयकून बोवाडता तुमचेर तुमी पाळीना जाल्यार कितें पुरो जाता कितें पुरो बसून आसा काल बरो नियाळ दिला ते 22 शिकवणी आसा काल आनी आज आमकां पूर सारांश मेळ्ळो तातूंत आमी आयकल्ले 22 शिकवणी आसा काल आनी आज कालच्या मिसाच्या बलिदानांत आनी आयच्या मिसाच्या बलिदानांत पुरो सारांश तातूंत आसलो आज तशें जावन अत्यंत लुकाच्या वांजेलांत 15 अध्याय आनी 10 वाक्यांत तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रोडून जिणी बदलले एक मनशा पातक्या विशयांत सर्गी देवाचे दूस मस्त संतोष पावतले म्हणटा खरेंच हे हांवें म्हज्या जिवितांत हे पोरदान अनुभव केला हांवें म्हजे खंत बेजाराय पुरा सोडले म्हाका 75-80 लाख रुपये रीण आसात काल ब्रदरान म्हणटाना कोणाचें पुरो रीण आसा हांव आतां उखलू ना कित्याक म्हाका भरवसो म्हज्या देवाचेर तोच म्हाका सांबाळून व्हरता तोच म्हजे पुरा कश्ट दूख पुरा तोच ताणें करतात म्हणला गंडी जावन करतात तो आमेन मागीर जुवांच्या वांजेलांत सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतर पाळटा आनी कधीच मरण देखचो ना खंडीत पयलें म्हजो आत्मो मेल्लो म्हणयत देवाचें उतर आयकून हांव येतालो आनी परत्यात येत बसतालो येतालो ह्या रितीन हांवें बरें चीत दिवन आयकून देवाचें उतर आयकून ते हे म्हज्या जिणेंत पाळी जेत आनी मुखार पुरा सोण सोडटा काही येना तशें जावन ब्रदर स्टँडीन दिल्या ते देवाच्या राज्याच्या विशयांत आनी देवाचे योजन आनी पातकी जिणी बदला जेजूक जिणी बदलून जेजूक आपणाया तशेंच ब्रदर एंड्रून दिल्ली शिकवण कलतेपण आनी पातका विशयांत आनी उपदेशा विशयांत तशें जावन म्हजे जिवितांत जाल्ली गणितां पुरा मागीर आज हांवें म्हणयत जुवांच्या वांजेलांत एक वळ शब्द मनीस जालो म्हणटा सतत हांव शब्द म्हजे थंय आज सोमी जेजू क्रिस्त शब्दा रुपान म्हजे थंय जनीस जाला आनी इम्मानुएल म्हणलो देव म्हज्या सांगता सदांच आसा आज हांवें म्हणयत म्हजें खरें क्रिस्मस जेजू म्हजे तर जिवन जावन खरें क्रिस्मस म्हणयत हें आचरण करचें म्हजें क्रिस्मस जुवा 8:31 म्हणटा आपणा सतमंतल्या जुदेवा जेजून म्हणलें म्हज्या उतरां तुमी काल जावन चलत्या जाल्यार तुमी म्हजे करशीस जातल्यात तुमी सत जाणां जाताले आनी सत तुमकां सुटका मेळटले सतच जावन म्हाका हें सुटका मेळ्ळा ह्या रितींत आनी हांव कोण देव कोण सैतान कोण म्हणून पुरो म्हाका हातूंत कळीत जालें आनी म्हजो आत्मो हांवें देवाक म्हजो आत्मो देवाकी जाय सैतानाकी जाय हांवें कोणाक दिवचो म्हणून म्हज्या हातूंत आसा म्हज्या सालींत आसा त्या देखून हांव ಎಂತ उतर काणून म्हजो खंडी जावन मुखारी म्हज्या जिवितांत जेजूकुत काणगेत जेजूकुत म्हजो धनी सर्वेस्पूर वळखून घेवन ताचेच उतर आयकून हें करून हांव ताकाच सत म्हणून आनी ताचें उतर चीत दिवन आयकून म्हज्या जिणयेंत तेंत हांव हें परिवर्तन केलां मुखारी करतलो म्हूण भरवसो म्हाका आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया